som ja na tu. Pratuja sorvespora amcha bapa आमी तुझी भुरगीं आमच्या पातकांचें बोक्षणें मागतां. आमच्या कुरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी ओत्म्यांची भलायकी दी आनी नीती आंकवारी मारियेचे विनोनीन ह्या जिविताच्या दुखांतलीं आमकां सुटोय आनी सासनांचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासनांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलून जेरुसलेमच्या जुदेवांक म्हणले, हांव एक जुदेव, सिलिसेच्या तारसुसांत हांव जल्मलो, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जालो. आमच्या पुर्वजांची समूर्त बारीकसाणेन पाळूंक गामालियालाच्या पांयाशी हांव शिकलां. तुमी सगळीं आयज उर्बा दाखयतात, तशीच हांवें देवा विशीं उर्बा दाखयल्या. हे वाटेच्या पाटलावदारांक हांवें मोरनांक पावयसोर दुमाळो दिला. दादल्यांक तशें बायलांक सांकलिनी बांदून हांवें बोणकोणींत घाल्यांत. आनी हाचे विशीं मायाज्ञीक आनी जाणट्यांचो आखो जोमो म्हजे विशीं गोवाय दिवंक शकतात. कित्याक तांचे कोच्यो दामास्कांत आसलोल्या जुदेव बावांक हांवें चिटी घेतल्यो आनी ह्या मनशांक खास्त लावचे पासत तांकां दवरूंक आनी सांकलिनी बांदून जेरुसलेमांत हाडूंक म्हूण हांव दामास्काक वेतालो. प्रवास करताना आनी दामास्काक लागीं पावतां पावतां दनपारच्या वेळार सोर्गार तावन ओचीत वोड उजवाड म्होजे भोंवतीं पोरसोळ्ळो. तेदना हांव जमनीर पडलो आनी अशें सांगतालो एक ताळो हांवें आयकलो, सावलू सावलू कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुमाळो दिताय? पूण हांवें विचारलें, तूं कोण साहेबा? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजरेचो चेसू आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय. म्हजे बाराबोर आसले ताणें उजवाड पडेलो, पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो ताळो ताणें आयकूंक ना. हांवें विचारलें, आतां हांवें कितें करचें साहेबा? आनी सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ दामास्कांत वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगळें कोण तुवें तुका सांगतलो. त्या उजवाडाच्या लोकलोकान म्हाका कांय एक दिश्टी पडना जालें देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक दवरून दामास्काक व्हेलो. तुवें अनानियास म्हणलोलो कोण एकलो सुमुर्ती पोरमोणें भोक्तिवंत मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगळो जुदेव लोक मान दितालो. तो म्हाका भेटूंक आयलो, म्हजेशी उबो रावून ताणें म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका परती मेळूं. तुंचे तुंच म्हजी नदर म्हाका परती मेळ्ळी आनी हांवें ताका पळयलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली खुशी ओळखूंक प्रमाणिकाक पळोवंक आनी ताच्याच तोंडांतलीं उतरां आयकूंक
तुका विंचून काडला। तुवें देखलाय आनी आयकोलाय तें सगल्या मनशांक सांगूंक तूं ताचो गोवाय जातोलोय। आनी आतां उशीर कित्याक करताय? उठ आनी ताचें नांव उच्चारून पवित्र स्नान घे आनी तुजीं पादकां धुवन काड। देवाचें उतोरें, देवाचें वडुका, आमचो जबाब जावं दी। सगल्या संवसारांत वचात, शुवतमान पोरकोट करात। आनी एकदां म्हणुया, सगल्या संवसारांत वचात, शुवतमान पोरकोट करात। समेस्त लोकांनो देवाक वाकानान, सोर्वय पोरसानो यावेक नावाडात। जबाब, सगल्या संवसारांत वचात, शुवतमान पोरकोट करात। ओचोल मोगाची ताची तीर कुशी, दोयाळ आमचो देव सासनांक विस्वाशी। जबाब, सगल्या संवसारांत वचात, शुवतमान पोरकोट करात। उदकार सोई सर्वेस परा, सोई सर्वेस परा, सोई सर्वेस परा। हावे तुमका विचून काडल्यात, तुमी वचून तोकता तोसली फळां दिवच्याक हावे तुमका नेमल्यात। सोई सर्वेस परा, सोई सर्वेस परा, सोई सर्वेस परा, सोई सर्वेस परा। सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। इतले म्हणसर शिस्त ताजे कडे मागताले, राबी जेवणांक यो। पूण ताणें तांकां म्हणलें, म्हाका जें खावण पिवण आसा ताजी म्हाका ओळख ना। देखून शिस्त एकामेकाक म्हणूंक लागले, ताका कोणे जेवंक हाडून दिलें काय? जेजून तांकां म्हणलें, जाणें म्हाका पाठयला ताजी कशी करूंक आनी ताजें काम संपादूंक हेंच म्हजें जेवण खाण। चार म्हयन्या उपरांत लुणी अशें तुमचे मदें मुण्णी आसा न्हय? हांव तुमकां सांगतां, तुमचे दोळे उखलून पुडयात। शेतां कशीं लाल जाल्यांत, लुवणेक ती आपली मजुरी घेतात आनी सासनीक जिविताक पीक एकठांय करतात। आनी अशे वंपी आनी लुवपी बरोबर संतोसतात। हांगा ही मुण्णी लागता, एकलो वंपता, दुसरो लुवता। जेश शेत कोश्ट करून मनशान उकोल केला, तें आतां हांव लुंग वेतां। दुसरी ताजे कोश्ट पडयतात आनी ताका सुभागी म्हणटात। हांवें केलां तितलें ताणें म्हाका सांगलां, अशें ते बायलेन गोवायकी दिली। देखून त्या नगरांतलो पुस्कोळ सामारियेकारां ताजेर बावार्थ दवरूंक आयली। देखून सामारियेकारांनी ताजेशीं आयलीं तेन्ना आपणाशीं राव म्हूण तांणी ताजे कडेन मागलें, आनी तूंय तो दोन दीस रावलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। ए वाकणी तुका क्रिस्त। प्रितीच्या बाबा भयणो, आजतान आमी आमची तयारी सुरू करतां रुजार सायबिणीचे परबेक।
आणि आईच्या पहिल्या नोवेनांक जो विषय आम्ही विंचून काढला पळय तो मारिये भाशेन देव दर्शनांचो अणभव घेऊन बाबार्थाची आकारणी करूया व बाबार्थाची उकलणी करूया। बाबा भयणो आज आम्ही दोन वाचपां आयकल्यांत। पहिलें वाचप धर्मदूतांच्या इतिहासावेली जुय आमकां भाग्यवंत पावलूची खबर पुरगट जाल्या। पावलू पयलो सावलू आसलो, नीज जुदेव तो देव मोगान बोल्लो मनीस। ताणें आपलें शिकप गमालियेल ह्या महान जुदेवाच्या वडिला काल केलें आनी आपलें शिकप केल्या उपरांत इतलो ताजो हुस्को जालो की जो कोण यावे म्हणगे सरपदवेदार देव आजो फाटलावदार न्हय तो देवाचो दुस्मान। ही जाली सावलूची वागणूक। म्हणटच कोण तर यावेक मानून घेना तो देवाक उपकारना तसलो मनीस। आनी देखून सावलू जुदेवाशी वचून चिटी घेता क्रिस्तांव लोकांक पिडापीड दिवंक। आनी ह्या वेळार जेजू सावलूक भेटटा आनी म्हणटा, सावलू सावलू कित्याक तूं म्हाका पिडापीड दिताय? आनी सावलू विचारता, तूं कोण सायबा, हांवें तुका पिडापीड कशी दिल्या? आनी तो म्हणटा, हांव नाजारेचो जेजू, मेला जिवन जालां, आज म्हजेर सतमानता ती क्रिस्तांव क्रिस्ताची पळय ती, तांकां तूं पिडापीड दिताय, तूं म्हाकाच पिडापीड दिताय। ह्या दर्शनांत सावलू बदल्लो आनी पावलू जालो। आनी पावलू जाल्या उपरांत केदी व्हडली ग्रेस्तकाय ताणें पवित्र सभेक दवरली। ताज्यो 13 चिटी आसात ताणें बरयल्ल्यो, थोड्यो बणकणीन बरयल्यात कोश्ट काडटना, थोड्यो स्वतंत्र मनीस कसो जियेतना बरयल्यात, आनी 14 चीट म्हणटात ताणें वो ताज्या शिसान बरयल्या। ह्यो सगल्यो चिटी तर आमी वाचीन जाल्यार कसो ताणें देव अणभव घेतलो, वो देव अणभव तो कसो आपल्या जिवितांत जियेलो, आनी तोच देव अणभव कसो तो बाबार्थाचे नदरेन परगटूंक पावलो हें आमकां तावें जाता। दुसरे सुवातेर बाबा भयणो आयचे शुभवर्तमान सामारितानो स्टोरी। जेजू तिका बांयच्या कांठार भेटलो आनी जायती गजाल जाली दोगांयचे मदें। आनी ती बायल ताका म्हणटा, सायबा पडे तूं एक सादो जुदेव आनी हांव सामारियेकान, तुमकां आनी आमकां सोयरीगत ना। जुदेवा मदें आनी सामारियेकारा मदें झगडीं झुजां चलतालीं, ती एकामेकाक दुस्मानकायेन पळयताली। आनी देखून ती म्हणटा, तूं जुदेव हांव सामारियेकान, तूं म्हजे लागीं कशें तुका पिवंक उदक मागताय? आनी जेजू तिका म्हणटा, बाय हांव तुका दीन त्या उदकाची जोर तुजे भितर व्हांवतली इतली की तुका आनीक उदकाची गरज पडची ना। आनी ती संवसाराचे नदरेन पळयता आनी म्हणटा, सायबा दी म्हाका तें उदक, आनीक बांयच्या कांठार हांवें येवंक म्हाका गरज ना। आनी जेजू म्हणटा, बाय हें उदक न्हय तें देवाचे कृपेचें, देवाची कृपा जी म्हज्यांतल्यान व्हांवता ती कृपा हांव तुका दिता। ओडकून घेवंक तुजें पातोक, ओडकून घेवंक तुजें वायट जिवीत, नव्या जिविताक तुवें वेंग मारूंक। आनी हो देव अणभव तिका मेवल्या उपरांत ती धांवून वेता दुसऱ्यांक सांगूंक, जेजू म्हाका मेवला, सुरवणार मेसियस म्हाका मेवला। आनी ती दुसरी जेजूशी येतच तिका म्हणटात, तुवें सांगला म्हूण न्हय, आमी ताका अणभवला देखून, म्हणगे ताजो अणभव आमकां मेवला देखून आमी ताजेर बाबार दोत्ता। तुवें सांगला म्हूण न्हय, आमकां ताजो अणभव मेवला देखून। म्हणटच हें आख्खें वाचप वो जुवांवांचो चवथो आवेसवर आमकां कितें सांगता? तांणी दर एकल्यान देवाचो अणभव जेजूंतल्यान घेतलो, इतलो गिरेस्त अणभव तो की ती जेजूच्या मोगान पडली। आनी निमाणी वड म्हणटा, तांणी ताचे लागीं मागले आनी 2 दीस तो तांचेशी रावलो। म्हणटच इतली ती त्या देव अणभवान म्हणगे जेजूच्या अणभवान इतली ती गिरेस्त जाली की तांकां तो आनीकूच जाय कसो दिसलो।
आज आमी रुजार सायबिणीचे पुर्बेक तयारी सुरू करता। रुजार सायबिणीकूय देव अणभव फावो जालो आनी कूय जेदना बोडवो गाब्रियल तिका बेटलो आनी म्हणले नोमान कृपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे सोवे आसा। सायबीण मांय गाबोल्ली बियेली पूण दुबावली ना। उतरां गरजेची गाबोल्ली मातशे बियेली पूण दुबावली ना। कित्याक गाबोल्ली ती कित्याक बियेली ती आनी कित्याक दुबावली ना ती हाका कारण आसा। ती गाबोल्ली बियेली कित्याक ती आजून मांयगेर आसली। जुदेवांच्या काजाराक तीन पावंडे आसताले। पयल्या पावंड्यार अकल नवऱ्याक सोयरीक कोत्ताली, दुसऱ्या पावंड्यार तांकां मंदिरांत हाडून मंदिराच्यो रिती बोली पाडटाली, पूण चेडूं घोवागेर वचोन आसले मांयगेर वेताले। आनी स म्हयने मांयगेर रावल्या उपरांत मागीर मांय हाडून गणगणान घोवागेर पावयताली। सायबीण मांय मांयगेर आसली आनी मांयगेर आसतना गर्भेस जाता म्हूण तो तिका बोडवो सांगता जाल्यार हें कशें घडटलें म्हूण तिचेर इल्लोसो आकांत आयलो। पूण आकांत तिणें कसो काडलो जायत, तिचे मांयचे उंटयेंत ती जुदेवांचें शास्त्र शिकलोली। भाग्योंत आनाची मुर्ती आमी पळयल्या जाल्यार आना सोदरेर बसल्या, सायबीण मांय पांयां कडेन उबी आसा, आनाच्या हातांत पुस्तक आसा आनी सायबीण मांयक ते पुस्तकांतली आना दोतोन शिकयता। ह्या जुदेवांच्या शास्त्रांत सायबीण मांय कितें शिकलेली? आब्रावांक आनी साराक जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्व संभवलो आनी वास्ती म्हणटाली ती आतां भुरग्याची मांय जावपाची आसली। हे सायबीण मांय जाणू आसली आनी देखून बोडवो तिची भिरांत काडूंक त्याच अशी वर्तमानांत तिका कुणां दिता आनी म्हणटा पोडे मारिये तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ वास्ती म्हणटाली ती आतां गर्भेस जाल्या आनी सव्या म्हयन्यांची आसा, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना म्हणटा बोडवो। ह्या वेळार सायबीण मांयन आपली भिरांत काडून रोकडोच जबाब दिवन म्हळे ही आसांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा परमणे। जाल्यार बाबा भयणू सायबीण मांयन दुबावंक ना। दुबाव नासलो तिका देवान तर बोडव्याक धाडला हें घडटलेंच म्हूण ती भावार्थाचे नदरेन मानून घेताली। तिका दुबाव नासलो पूण कितें आसलें? मनीस नदरेन घडये मातशें भिरांत आयली, पूण ही भिरांत काडली जेन्ना बोडव्यान म्हळें तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ गर्भेस जाल्या। आनी त्याच वेळार बावार्थाचे नदरेन सायबीण मांय हो बावार्थाचो जबाब दिता, ही आसांव सर्वेस्परा तुजी चाकून जावं म्हजे सवें तुवें धाडलाय तो संदेश शार्ती पावूं। बाबा भयणू आज अशें जाल्यार हो विशय आमकां दोन वस्तूंचेर नियाळ करूंक आपयता। पयलें देव अणभव कितें तें समजून घेवंक, दुसरें भावार्थान आमची वाड जावंक ओकोल करूंक। देव अणभव कितें तें ओळखून घेवंक आमकां खूंय मेळटलें? बाबा भयणू चार जागे आसात देव अणभवान वाडूंक। पयलो जागो ई मिसाची बेट आनी सगल्या संस्कारांची समरमणी। दर मिसांत आमी वांटो घेता पळय तेन्ना, दर संस्कारांनी आमी वांटो घेता पळय तेन्ना आमी देव अणभवान गिरेस्त जाता। जें कितें ते दोगां शिसांक एमाउस वेताना घडलें तेंच घडोंक जाय आमकां, पूण जायते फावटी घडोना। कित्याक घडोना? कित्याक आमी त्या बाबार्थाची नदर घेवन आमी जियेना। हांव देखून ते दोग शीस सांडून सांडलोले कशे जावन एमाउस वेताना जेजू राती तांचेशी रावलो आनी उंडो मोडलो, आनी उंडो मोडटना तांणी जेजू कडकलो। ए उंड्याचे मोडणेंत ये मिसाचे बेटेंत आनी तो उंडो म्हज्या जिवितांत शेवता तेदना देव अणभव म्हाका मेळूंक जाय। देखुनूच जेजून ही मिसाची बेट घडून दवरल्या आमचे खातीर। मेळो ना जाल्यार हांवें म्हाकाच विचार करूंक जाय आज कितें चुकलां म्हजें, दोळ्यांनी कानांनी उतरांनी कन्यांनी हांव कसो देवाचेर आड गेलां देखून म्हाका हो देव अणभव मेळूंक ना, हें हांवें विचारूंक गरजेचें। दुसरे सुवातेर बाबा भयणू देव अणभव मेळता म्हाका सांतिस्मांत। मारता मारता कितल्या वस्तूंची मुंडास्ती तुका,
मारियेन बरो वांटो विंसून काडला. मारिया म्हज्या पांयाशी बसून देव अणभव घेता, म्हाकाय गिरेस्त कोत्ता आनी ती गिरेस्त जाता. म्हणगे कितें, जेजू जेरुजाल्याची वाट चलतालो खुर्साक वेंग मारूंक, आकांत आयिल्लो ताजेर, आनी ह्या आकांताच्या वेळार मारिया ताज्या पांयाशी बसून ताज्यो खबरो आयकताली. ताकाय जाय आसलें कोणें तरी कोणा मुखार आपलें काडी जुगडूंक, आनी मारिया त्यो खबरो आयकताली. जाल्यार आज तो सांतिस्मान म्हजे खातीर आसा जाल्यार ताका जाय हांवें येवन ताज्या पांयाशी ताज्यो खबरो आयकल्ल्यो आनी म्हज्यो खबरो ताका सांगलल्यो. तुवें म्हाका हो देव अणभव मेळटलो. तो जेन्ना हांव ताज्या पांयाशी बसतां सांतिस्मा मुखार, तुवें म्हाका ह्या देव अणभवान गिरेस्त जावंक मेळटलें. तिसरे सुवातेर भावा भयणू, देव अणभव म्हाका मेळता पर्यावरणांत, आख्खे रचनेंत म्हाका देव अणभव मेळता. कांय बरें वेळार सुर्या उदेता, वेळार सुर्या दारेर पडटा. सुर्या गेल्या उपरांत 15 दीस चंद्री मेता, 15 दीस काडुकी रात जाता. उदेता तेन्ना सुकणीं आनी झाडां खुशाल जातात, दारेर पडटा तेन्ना सुकणीं आनी झाडां तांचो आवाज बंद जाता. जायतीं झाडां आसात, हांव नको तुमी पडेलां जाल्यार, राती सुर्या दारेर पडलो म्हणटच तांचीं पानां पालवतात, आनी सकाळीं सुर्या उदेता तेन्ना तांचीं पानां फुलतात वो उक्तीं जातात. म्हणगे आख्खें पर्यावरण देवाच्या वावराची खबर सांगता, देवाच्या आसण्याची खबर सांगता. देव आजून वावुरता हें म्हाका सांगता. आनी तांतून तर ओगेपणांतल्यान आमी मॅडिटेशन म्हणटा पळय तें, मॅडिटेशन ओगेपणांतल्यान मागण्यांचें वातावरण धरून हांव तर ह्या पर्यावरणाचेर नदर मारतां. देव म्हाका तांतूंतल्यान आपल्या अणभवान गिरेस्त करता. आनी चवथे सुवातेर बाबा भयणू, म्हज्याच मनान तांणी काळजान ताका अणभवूंक. सामारितान वस्तोरेक तो म्हणटा, बाय आतां वेळ आयलो तुमी देवाक बुजपाचो. खंय? नावेलेच्या दोंगरार न्हय, तळारेच्या दोंगरार न्हय, खंयच्या दोंगरार ताका बुजचो? तुज्याच दोंगरार, तुज्याच काळजान, तुज्याच आत्म्यान. कित्याक? हांव एमानुएल, मनशा मदें देव, तुमचे मदें आजीर जाल्लो देव. हांव पयस ना. जुदेव लोक समजताली तो वयर आसा स्वर्गार, आनी आमी आसा संवसारांत. हिंगसा आमी चोयताय तेका, आनी थिंगसा तो उडयता आपणाक जाय पळय तें. असलो देव न्हय आमचो देव. आमचो देव तुमचे मदें आसा तो देव एमानुएल, हांव तुमचे मदें देव. जाल्यार तुज्या काळजान ताका सोद, तुज्या बाबा भयणीच्या काळजान ताका सोद, दुसऱ्या मनशां सोवें ताका सोद. तुवें त्या देव अणभवान गिरेस्त जा. ह्या देव अणभवान तूं गिरेस्त जाला जाल्यार, म्हणगे चार भाशेन तुवें देव अणभव घेवन तुका तर तुवें गिरेस्त केला जाल्यार, आतां तुज्या भावार्थाची वाड दाखय. आनी कांय बरें शुवर्तमानाची निमाणी वड आमकां म्हणटा, पळय तुवें आमकां सांगलाय म्हूण आमी ताका मानून घेना. आमी अणभवलां ताका लागून आमी ताका मानून घेता. आतां तुवें तर ताका मिसान अणभवलाय, तुवें तर ताका सांतिस्मान अणभवलाय, तुवें तर ताका पर्यावरणान अणभवलाय, आनी तुवें तर ताका तुज्या आनी पेल्याच्या जिवितान अणभवलाय जाल्यार बाबार्थाचे नदरेन ताका दी दुसऱ्यांक, ताका दुसऱ्यांक पावय. ती तुजी बाबार्थाची नदर. आनी हें केलें सायबीण मायन, जिका आमी रुजार सायबीण म्हणटा. ही बाबार्थाची नदर बडव्यान तिका दिली वो तिजी जागयली. त्या वेळार सायबीण मायन दणवणान धांवली आपले मावशे भयणी एलिझाबेथीगेर, आनी ती एलिझाबेथीगेर भितर सरली तेन्ना अशें घडलें. एलिझाबेथीन म्हणलें, नमान कृपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे सोवें आसा. त्याच वेळार जुआंव बातीस्त खुशालकायेन उरलो. कोणाक मान? सायबिणीक न्हय, सायबिणीची ल्हान कोन्नी उक्ती कोत्ता तिज्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकाक. जुआंव बातीस्त सायबिणीक पळोवन उडी मारूंक ना ताणें. सायबिणीच्या कुसव्यांत राज चलयतालो त्या सरवणाराक पळयलो ताणें, आनी त्या सरवणाराक पळोवन सरवणाराची पवित्रताय घेवन जुआंव बातीस्त आवयच्या कुसव्यांत उरलो. जाल्यार बाबा भयणू, आमकां बाबार्थाची नदर म्हणटात पळय ते हेंचे घेवन वत. जेजूक वेता, तुवें जेजूक व्हर तुजे बरोबर, वेता तुवें जेजूक पावय. आनी तेंच केलें सायबिणीन काना गांवांच्या लग्नांक. तो सांगता तें कोरात.
तो संगता ते आमी कुत्ता हूँ ताका तोर आमची बरोबर ओत्ता हूँ आणि ताका तोर आमी पुरगोट्टा हूँ आमी बावार्ताचे नोद्रेन वाडूं पावता हूँ। आयज आमी सच्चा बलिदानान वांटो घेता आसताना देवण भोवान आमी गिरेस्त जावंक आणि सायबीण माय भाशेन जेजूक दुसऱ्यांक वांटूंक आणि आमचोच बावार्थ गिरेस्त करूंक बापा लागीं या मिसान मागुया आमेन। आमच्यो गरजो आणि आवंडे देवा मुखार घालून ताजी कृपा आणि बोड आमकां मागून घेऊया। पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाच्या अनुभवान वाडूंक आणि आपणाक मेळलेलो देवाचो अनुभव आपले पोरजे सवे वांटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया। जेसुच्या नवान बापा हे मागणी करता तुका। सगळ्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी जाती कातीचो आणि धर्माचो भेदभाव करिनासताना सगळ्या नागरिकाच्या बरेपणा पासत आणि देशाच्या उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया। जेसुच्या नवान बापा हे मागणी करता तुका। आमच्या कासकी जिवितांत देवाच्या अनुभवान आमी वाडूंक दोर दिसा कासगी मागण्यांक आनी देवाच्या उतराक वेल दिवूंक आणि कोरण्यांनी देवाचो अनुभव वांटूंक आमकां बापाची कृपा मागुया। जेसुच्या नवान बापा हे मागणी करता तुका। आमच्या गावांत सांगातान आमी चलून बावपणाचो समुदाय बांदून हाडूंक आणि बावार्थाचे गवायकार जावूंक तशेंच ह्या दिसांनी कश्टवतल्या सवे आमी आदाराचीं जावूंक आमकां जण एकल्याक बापाचो आदार मागुया। जेसुच्या नवान बापा हे मागणी करता तुका। बोदयाल बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी मागच्या आदींच आमकां कितें गरजेचें आनी फायद्याचें तें तूं सदांच दीत आयलाय आनी ह्याच बाबार्थान आज आमी ह्यो आमच्यो थोड्यो गरजो तुजे मुखार घातल्यात। तुजी कशी जाल्यार तूं त्यो शार्ती पावय क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन। गीतचोंग C6 page 30 बागेंतल्या फुलां मदें म्हज्या बाबा भयणीनय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात
बलिदान अपने मना मोहिमे देवा बापा स्वर्ग मुनीस जल्ल्या तुझ्या एकल्याच पुतान अंकुवार मारिये तावन जोल्म घेताना तिजे अंकुवार पोणी बाडूंक ना पूण विचित्र तरेन ते पवित्र केले। अपने घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया ओशा आमी करूं फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो आसलोले नीती अंकुवारी मारियेक रुजार सायबीन म्हूण आमी नोमान करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकांटांव तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगोट्टांव आपल्या अंकुवारपणाची वळवीक सांबाळून पवित्र आत्म्यांचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी ताजे उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकंटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव ओवे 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 दलबारांचो सर्वेस कर तूं सोर्गांनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान स्वर्गी तुका हूं स्वर्गी सोयसो सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोयसो स्वर्गी तुका हूं स्वर्गी सोयसो बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूळ आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूळ तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करारांचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गोड पोर गोटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो काता आनी एकाच इतले दियेता इतले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे मरण परगोट्टा बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव
आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सोर्वणेची काल्स तुका समोर्पिताव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास आसकोर. फ्रांसीस आमचो पाप साहेब, फिलिप नेहरे आमचो बेस्प साहेब, सगळे आज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगान वाडोई. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तां तुजे परजोडीत मुखा मोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोते भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्म दिता आनी सर्व काळें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एक कोणान सोर पोदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां तालमीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशन ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ई देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणांक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
गीत घेऊया D31 P64. आत्मीक गुमन्यावा खातीर मागणें मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आकोच तुका एकवट्टां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोण वाल्या बापा, बागिवोन तांकुवार मारियेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गींच्या जेवणान दादुशी केल्याय, देखून आमी संतोस बरीत जाल्यांव आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारतांव. ते तांकुवार मारियेची देख घेवन तिजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवणाराची भक्तीपरी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागतांव तुज्या प्रितिवंत पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पात का आमी
विनो